मोगाच्यानो शिपेंतली मोठ्या आयकूंक तुमकां स्वागत। एका गांवांत रस्त्या कुशीन एकलो भिकारी सदां बसून भीक मागतालो। एक दीस ताका स्वप्नांत देवाचें दर्शन जालें आनी देवान ताका म्हणलें, फाल्यां हांव तुका भेट दिवंक येतलों। सपनांतलो जागो जातच भिकारी एकदम खुशाल जालो। म्हाका आतां सपन पडलां, देव येतलो आनी म्हाका हे फुडें भीक मागपाची गरज उरची ना। देव म्हाका कितें तरी खूब अशें कितें दितलो, कित्याक देवा कडेन जायतें आसा। असो तो आशेन त्या दिसा रस्त्या कुशीन भीक मागूंक बसलो। ताच्या भिकारीचे कट्टेन, कित्याक आदल्या काळचो भिकारी आतांचो न्हय, लोकांन कितें तरी तांदूळ घाल्लो आसलो। आतां तो देवाची वाट राखता आनी थोड्या वेळान थंय देव आयलो। देवान येवन आपलो हात असो पसरून त्या भिकाऱ्याक म्हणलें, म्हाका कितें तूं भीक दिशी? तेन्ना हो भिकारी सारको अजाप, हांव भिकारी आनी हो देव म्हजे कडेन भीक मागता? शे, कसलें म्हजें फुडकें नशीब। हांवें चिंतलें हो म्हाका कितें दितलो, हो आतां म्हजे कडेन भीक मागता। मागीर ताणें अशें आपल्या कट्टेन हात घाले आनी तिडकेन त्या तांदळाचो एक कण काडलो आनी देवाच्या हातान दवरलो। देवान तो घेतलो आनी देव थंयचो गेलो। भिकारी सारको निर्शेलो, छे, हांव कितलो आशेवन आसलो देव येतलो आनी म्हाका जाय तें दितलो आनी भीक मागपाची म्हाका गरज उरची ना, हें सगळें हांवें चिंतलें, पूण म्हजीं सपनां सगळीं उदकांत गेलीं। असो निराशेन बुडून रातीं तो थंय तो रावतालो, थंय आयलो आनी अशें त्या कट्टेन पळयतना त्या तांदळा मदें ताका एक कितें तरी एक उजळटा एक कण। ताणें काडून पळयला, कितें तो भांगाराचो कण आसलो। तेन्ना तो सामको चुरचुरलो, छे, मोठी चूक हांवें केली। हांवें देवाक एक तांदळाचो कण दिलो आनी देवान म्हाका कळनासतना त्याच आकाराचो एक भांगाराचो कण म्हजे कट्टेन घालो। हांवें जर ताका जायते तांदूळ दिल्ले, म्हाका तितलेंच भांगार मेळचें आसलें। हें चिंतून तो चुरचुरलो, पूण कितें फायदो? आमी आमच्या जिवितांत एक एक फावटी ह्या भिकाऱ्या भशेन करता। दुसऱ्यांक दिवंक आमचे हात सदांच पाटी आसतात, घेवंक आमचे हात उक्ते आसतात, दितना आमी एकदम पाटी। जितलें आमी दुसऱ्यांक दिता ताचे परस चड आमकां मेळटा। जेजू म्हणटा, जेन्ना तूं कोणाक कितें दिवंक सोदताय, माप भरून, चेपोवन, हालोवन, सकयल पडटसर भरून दी। ज्या मापान तूं दिताय त्या मापान तूं पाटींक घेताय। भिकाऱ्यान एक कण दिलो, ताका एक भांगाराचो कण मेळ्ळो, तितलोच। चड जर ताणें तांदळाचे कण दिल्ले, ताका चड घडे भांगार मेळटा आसलें। आमच्या जिवितांत जर आमी दुसऱ्यांक बरें करता, आमी केल्ल्या बरेपणा परस चड बरेंपण आमकां पाटी मेळटा, त्या मनशा कडल्यान न्हय, आनी खंय तरी देव आमकां दिता। आमी केल्लें बरें खंय वचना, वायट खंय वचना। हाचो जर उगडास सदां आमी मतीन दवरल्यार आमी सदां निस्वार्थी मनशां जाता। थंय स्वार्थाक जागो ना। मागीर आमी आमचें चिंतिना, आमचें पळयना, दुसऱ्यांक आमच्यान कितें बरेंपण करूंक जाता ताचेरूच आमची मत थीर उरता। तर आमी सदांच उदार मनाची, उदार काळजाची मनशां जावया। देव बरें करूं।
आनी मोग आसूं.